Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 बहुपदवीदार देवामुखार सत्यवान देवामुखार आमकां रसिल्ल्या देवामुखार आराधन करचे खातीर आमी आयल्या, स्तुती करचे खातीर आमी आयल्या. ह्या हप्त्याच्या पयल्या दिसा देवान विशय घेतिल्ले बरी. आमी आमचे सर कामांत विशय घेवन सर आमचे राटावळी पयस दवरून देवाक आराधन करूंक आयल्या. हप्त्याचो पयलो दीस देवाक देवन मुकलो हप्तो आशिर्वादी जावचे खातीर आमी आयल्या. बापा, आमकां सगळ्यांक तुज्या अधीन करता. तुजो पवित्र आत्मा, तुजी मजत आमच्या जिवितांत परगट जावं दी. आदल्या 6 दिसांनी केल्या सगळ्या उपकाराक जेजूच्या नांवान तुका आमी अर्घां दिता. आनी जेजू क्रिस्ताच्या नांवान मुखले 6 दीस आशिर्वाद जावचे खातीर आयचो दीस जेजूच्या नांवान तुका अर्घां दिवच्या खातीर, स्तुती करचे खातीर, पवित्र आत्म्याची मजत मागच्या खातीर आमी तुज्या पांयांत रावल्या. बापा, तूं व्हरतो देव, तूं मोगाचो देव, तूं काकुळटीचो देव जावन आसाय. आमचें सगळें तूं जाणाय. हांव बसतना, उठतना, न्हिदतना, चलतना हांवें उलयले एक एक उतार तुज्या डिक्शनरींत बरोवन आसा. Amen. तुज्या दिश्टी भायर कितेंच ना. सगळें हर एका मनशाक तूं वळखताय. कोण कसो म्हूण तूं जाणाय. देखून आमी आमकांच तुज्या पांयां तळा ओपसून दिता आनी तुका आराधन आमी करता. हालेलुया. Hallelujah. देखून सगळे आमी उबे रावया. आराधन करच्या पयलें कीर्तनकाराचें एक उतार वाचून देवाक आमी महिमा दिया. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. कीर्तनकार म्हणटा 95 कीर्तनांत पयली, दुसरी, तिसरी, चवथी आनी पांचवी बोळो, 6वी बोळ अशें म्हणटा. येया सरस्पराक उल्हासान गावया, आमच्या तरणाच्या कडपाक वाखाणुया, स्तुती गितां सवें ताचे समोर या, गितां गायन आनी ताका वाखाणुया, कित्याक सर्वेस्पोर व्हरतो देव, सगळ्या देवा प्रास व्हरतो राय. ताच्या हातांत आसात पृथ्वेच्यो गुंडायो, पर्वताचे शिखर ताचे, दर्यो तासो, कित्याक ताणें तो रचला. ताच्या हातांनी घडली सुकी भुंय ताची. येया मानभाव घेवया, सरपटुया, आमकां रचल्या सर्वेस्परा मुखार दिमी मारुया. हालेलुया. आज आमी आयिल्ले कोणा मुखार न्ही, आमकां रचल्या देवा मुखार, हर एक घडींतल्यान आमकां राखच्या सांबाळच्या देवा मुखार. तो म्हणटा, स्तुती गितां सवें ताचे समोर या, आमच्या तारणाच्या कडपाक वाकोणया. आमकां सुटका दिल्ल्या, आमकां तारण केल्ल्या, आमकां बचाव केल्या, फातकाच्या काळोखाच्या संकटांतले भायर उजवाडाचें जिवीत जिवंक कृपा दिल्ल्या देवाक वर्णिया म्हणटात. देखून त्या देवाक आमी गीत गावन म्हणया. पवित्र आत्मो म्हज्या काळजांत आसतना हांव गायतलो दाविदा भशेन. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. Hallelujah. हांव कशें गायतलो म्हणटा तो दाविदा भशेन. कसो दावीद देवाक आराधन करतना त्या आर्क पेटे मुखार ताजी वस्तूर, ताजे पॅन्ट, ताजी लुंगी सुटली ताका कळोंक ना. Amen. ताजी बायल पूण आसली, पूण तितलोय तो देवाच्या आराधनांत मग्न जाल्लो. हालेलुया. त्या जाल्यार आमी आमचो प्राणात्मा आनी कूड काणून सगळे आमच्या काळजान आत्म्यान सदां देवाक आमी आराधन करतना देवाचें हजरपण आमी भोगूंक शकता. आमी कोणाक कितें नेणें पळोवचें नाका, कित्याक आमच्या जिवितांत कोणूच आमकां आमच्या परिस्थितीक कुमक करूंक येना. संपूर्ण रितीन आमकां हर एकांतले सुटका दिवचो देव तो आमचो देव जावन आसा. Amen. प्रेज द लॉर्ड. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. बस देवाक गीत गावन आमी म्हणया.
आशितलो दाविदा भाशेन पवित्र आत्मा कडजान म्हज्या आसताना हांव आशितलो दाविदा भाशेन हांव आशितलो दाविदा भाशेन हांव आशितलो दाविदा भाशेन पवित्र आत्मा कडजान म्हज्या आसताना हांव ताळयो पेटलो दाविदा भाशेन पवित्र आत्मा कडजान म्हज्या आसताना हांव ताळयो पेटलो दाविदा भाशेन हांव ताळयो पेटलो दाविदा भाशेन हांव ताळयो पेटलो दाविदा भाशेन पवित्र आत्मा कडजान म्हज्या आसताना हांव नाचतलो दाविदा भाशेन पवित्र आत्मा कडजान म्हज्या आसताना हांव नाचतलो दाविदा भाशेन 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 पवित्र आत्मा कडजान म्हज्या आसताना हांव गायतलो दाविदा भाशेन पवित्र आत्मा कडजान म्हज्या आसताना हांव गायतलो दाविदा भाशेन केदार आमच्या जिवितांत पवित्र आत्म्याक आमी मजतदार म्हणून स्वीकार करता गे त्या दळा देवाक आराधन करूंक देवाची स्तुती करूंक देवाचो पवित्र आत्मा आमकां कुमक करता तो आमकां आदार दिता तो मात्र एकलो आमचो मजतदार तो तुमचे सवय सदां काल आसतलो म्हूण सोम्यान सांगला आमचे पाताक तो दाखोवन दिता खंय आमी सुकोन पडल्या खंय आमी देवाच्या कुशे विरोध आसा खंय हांवें पाताक केला म्हणजे जिवितांत कश्ट येवंक सलवण येवंक पिडा येवंक कारण कितें तें दाखोवन दिवचें पवित्र आत्म्यान तो संपूर्ण आमकां सताक पावयता फडकिऱ्या संगतींतून तो आमकां भायर काडटा फडकिऱ्या आराधनांतून तो भायर काडटा फडकिऱ्या त्या संप्रदायांतून आमकां तो भायर काडटा त्या सगळ्या देवाच्या कुशे विरोध आसल्या त्या आराधनांत हांव न्हू जिवंत देवाच्या आराधनांक तो आमकां आपण व्हरता ताच्या मजती मारिपात सर्गूत जाता सर्गीचे आशिर्वाद आमी पळोवंक शकता सर्गीचे समाधान आमी बगूंक शकता सर्गीचे देवदूत आमच्या जिवितांत खंय गेल्यार आमच्या संगत आसतात हालेलुया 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 त्या तुका आनी एक गीत गावन देवाक आमी महिमा दिया संताप मुग्धता संतोष उपजता उल्हास भोगता चिंतना जेजू म्हाका बक्षिता हर एक मान गौरव जेजू म्हाका दिवंक शकता हालेलुया प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड संताप मुग्धता संतोष उपजता उल्हास भक्ता चिंतना हालेलुया जेजू म्हाका बक्षिता रक्षण म्हाका तो दिता कसलेच भिरांत म्हाका ना संताप मुग्धता संतोष उपजता उल्हास भक्ता चिंतना हालेलुया जेजू म्हाका बक्षिता रक्षण म्हाका
Sodana maka ailolo, inda party vellolo. Sodana maka ailolo, inda party vellolo. Kitlo boro Jesu mosomo katalo. Kitlo boro Jesu mosomo katalo. Santa pamugtata, santos uzzata, ullas bokta chintana. Hallelujah, Jesu makabokshita, rakshan makatodita, kaslis miran makana. Patkacha konand loteli, yam konda chavate rasteli. Patkacha konand loteli, yam konda chavate rasteli. Sergaravu pautolo, gayanavu gaitolo. Sergaravu pautolo, gayanavu gaitolo. Kitlo boro Jesu mosomo katalo. Kitlo boro Jesu mosomo katalo. Santa pamugtata, santos uzzata, ullas bokta chintana. Hallelujah, Jesu makabokshita, rakshan makatodita, kaslis miran makana. O Santa pamugtata, santos uzzata, ullas bokta chintana. Jesu makabokshita, rakshan makatodita, kaslis miran makana. Santa pamugtata, santos uzzata, ullas bokta chintana. Hallelujah, Jesu makabokshita, rakshan makatodita, kaslis miran makana. Jesu ariya ka gaditani maka bokshita. Amen. Kedala Jesu cha payan talayon. मुझे सुख ताजे मकार ओळखान जाल्यार जेजू म्हज्या पत्क्याची काकुळट करा म्हणून जाल्यार जेजू म्हाका बक्षिता. हालेलुया. Hallelujah. एक दुखेस्तानी कालतें काळीस देवाक मनवता तें बलिदान. दुखेस्तानी कालत्या काळजोचो देवा आमचो जेजू केदलाय तिरस्कार करिना. हालेलुया. Hallelujah. कोण कालत्या काळजान म्हजे लागीं येता म्हाका उलो मारता गे तें जेजू पळयत आसा. प्रेज द लॉर्ड. Praise Praise the the Lord. Lord. ते देखून जेजूचो मोग आमच्या जिवितांत आटापूंक जायना. हालेलुया. Hallelujah. ते देखून आमी गीत गावन म्हणया वेचीत मोग तो देवाचो, वेचीत मोग तो जेजूचो, मोग तो आजापाचो. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah.
वय. देवाच्या मोगा मरिपात अजाब जातात. देवाच्या मोगा परिपात थोंडे चलतात, कुरडे पळयतात, केप्पे आयकतात, मोने आयकतात. डॉक्टर सगळो रिपोर्ट कॅन्सल जाता Amen. आनी देवाचो मोगूत सत जाता. Hallelujah. ते देखून आज आमी जियेता जाल्यार त्या देवाच्या मोगा वरवीं Amen. आमच्या खंयच्याय बऱ्या कामा वरवीं ह्या सोशल वर्का वरवीं दान धर्म केल्ल्या वरवीं न्ही, खाली देवाच्या मोगा वरवीं Amen. तो मोग आमकां वेडो घालता. ते देखून त्या मोगा मुखार त्या क्रुसाच्या मोगाक एक घडी बोर आमी नियाळ करया आनी ताका मान करून आमी म्हणया. तुझ्या रक्ता मरिपात आम्ही आज भाग्यवंत आणि नित्यवंत जावन आसा. Amen. जोशुआ प्रवादी म्हणटा 3ऱ्या अध्यायान 5वी वळ्यान तो तूं पवित्र कण घे, फाल्यां सकाळी हांव तुज्या घरांत अजाप करतलो. Hallelujah. आज आमी क्रिस्तान वारयल्या रक्ता मरिपात पवित्र भाग्यवंत आणि नित्यवंत जावन आसा. Amen. मनीस आमच्या विशयान कितेंय सांगता तें आमकां इम्पॉर्टंट न्ही. देवान क्रिस्ता मरिपात, ताच्या रक्ता मरिपात, ताच्या कुर्साच्या त्या सगळ्या योजना मरिपात कितें आमच्या जिवितांत केलां तें त्या मरिपात आमी पवित्र जाल्या, भाग्यवंत जाल्या,
नितीवंत जाल्या आनी त्या मरिपात आमच्या जिवितांत खुणा आनी अद्भुताऱ्या सदां काळचा ते आसात. Amen. Hallelujah. क्रिस्ताच्या रक्ता मरिपात हांव पवित्र जाला, हांव भाग्यवंत जाला. कोणेय म्हाका कितेंय उडोवन पवित्र करूंक जायना. Amen. क्रिस्तान रगत कारवारतान उडयला आमचे वयर. त्या मरिपात आमी भाग्यवंत आनी नितीवंत जाल्या Amen. आनी त्या मरिपात आमच्या जिवितांत अद्भुतां खुणा जातात. हालेलुया. Hallelujah. या देखून तो पवित्र आत्मो आमच्या जिवितांत आज आमी हे मागून घेवया. हे पवित्र आत्म्या तूं म्हाका जाय. हे पवित्र आत्म्या पवित्र आत्म्या तूं म्हाका जाय. हे मोगळ आत्म्या मागता. हे तुज्या बळाने सत्तेन. हे तुज्या पवित्रपणान. हे पवित्र आत्म्या तूं म्हाका भुरग्यांक उजवाड दिवंक, आमच्या भुरग्यांक मंद जाल्ले मोती उजवाडांक तुये. आमच्या भुरग्यांक, आमच्या कुटुंबाच्या भुरग्यांक, सगळ्या संवसाराच्या भुरग्यांक तुज्या अधीन करता. हर एका घडीताने आमी तुका उलो मारता. पवित्र आत्म्या तुजो उजवाड आमकां जाय. तुझी मजत आमकां जाय. तुजो आदार आमकां जाय. कित्याक देवान जेजू क्रिस्ता मरिपात घेया पवित्र आत्म्याक म्हणून तुका आमकां दिल्या. त्या देखून तुका आमी आपयता. ये पवित्र आत्म्या तूं म्हाका जाय. ये मोगळ आत्म्या मागता. ताका वर्णिले. पवित्र आत्म्याची मजत आमी मागले. आतां आमी बसया.
प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. इतलो वेळ आमी देवाक आराधन केलें, देवाची स्तुती केलें. ताचें उतार आयकोवचे खातीर एक घडी भर आमी आमचे दोळे धांकया, मागणें करया. बापा, जेजूच्या नांवान, पवित्र आत्म्याच्या कृपेन तुजें उतार आयकोवचे खातीर आमकां आमी तुज्या अधीन करता. हे पवित्र आत्म्या तूं आमचो मजतदार, देवाचे उतार प्रगट करूंक तुजो आदार दी, तुजें बळ दी, तुजी मजत दी म्हूण मागता. हे पवित्र आत्म्या, देवाच्या आत्म्या, बळवंत आत्म्या, सत्यवंत आत्म्या, हांव तुजें उतार प्रगट करता आसतना आयकतल्यांक तूं तुजें थंय व्हड. म्हज्या तोंडांतल्यान भायर सरलो निर्फळ जावन म्हजी शिपाटी येना बगर म्हजी कशी पळटा, जें कितें करूं उतरां धाडलें तें सगळें करता म्हूण सांगलाय. ते देखून तुजें उतार सज जावं दी, तुज्या उतराक महिमा जावं दी. हें आयकतलें थंय एक व्हडली बदलावण येशें तूं कर म्हूण मागता. हें प्रार्थना करता तुज्या एकल्याच पुता जेजूच्या नांवान. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आयचो संदेश जावन आसा, आयच्या उतराचें फावंडेशन जावन आसा, सर तुमचो कंतुस्को ताचेर सोडा. कितले कश्ट आयल्यारी, काल आमच्या जिवितांत वारें वादळ आयल्यारी, देवान आमच्या जिवितांत कुमोक करिनासतना वा देवाचो हात आमच्या कुमकेक येनासतना हांवें माते सकयल पांय वयर केल्यारी कितेंच करूंक जायना. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. ते देखून सगळे आमी पयलें देवाचेर आमी सोडीचय. आयचो संदेश तूं खंयची कंद बेजारी तुज्या जिवितांत आसले ते देवाच्या हातांत ओपसून दी, ओपसून दी. कितली व्हडली कंद बेजारी आसूं दी, कसलेंय निराशपण आसूं दी, जालें म्हणजे चॅप्टर्स क्लोज जालें म्हणलें हें जायच ना म्हणलें उतार कोणादान मुखांत तुज्या आयलां जावंक पुरो. पण देवाच्या हातांत तें हांव दीन जाल्यार देव तें करूंक शकता. हालेलुया. त्या देखून आयचो संदेश जावन आसा पेद्रूचें पयलें पत्र 5वो अध्याय 7व्या ओळींतावन 11वी ओळ पर्यंत आमी वाचून घेवया. पेद्रूचें पयलें पत्र 5वो अध्याय 7 to 11. सव्या वळींतल्यान आमी वाचून घेवया. देखून देवाच्या बळवंत हाताखाल तुमकांच तुमी कल्ती करा, अशें ताणें निश्चित केल्ल्या दिसा तो तुमकां वयर उबारतलो. सगळो तुमचो कंतुस्को ताचेर सोडा, कित्याक तसो तुमची जतन घेता. जागी जाया, जागृत रावा. तुमचो वैरी देंवसार गरज गेल्ल्या सिंहा बरें कोणाक गेलचें म्हूण सोदून भोंवता. बावटांत तीर रावून ताका तुमी मुखार रावा. संवसारांत सगळ्यान शिंपडलेल्या तुमच्या भावा भयणीकी तसलेच कश्ट सोसूंक आसात म्हूण उडास दवरा. पूण तुमकां जेजू क्रिस्तांतय सासणाच्या महिमेक आपोवन दिल्लो देव सर कृपेचो दातार थोडो काळ तुमी कश्ट सोंसल्या उपरांत तुमकां नव्यान समाधान दितलो आनी तुमकां थीर आनी घट करून स्थापीत करतलो. ताका महिमा आनी पदवी ससनाच्या ससनाक. आमेन. 7वें उतर सांगता, सगळो तुमचो कंतुस्को ताचेर सोडा, कित्याक तसो तुमची जतन घेता. सर तुमचो कंतुस्को ताचेर सोडा, कित्याक तो तुमची जतन घेता.
ती एक पुताक प्रसूत जातली ताका तुवें जेजू म्हूण नांव दवरूंक जाय, कित्याक तो आपल्या परजेक तुज्या पातकांतलें सोडयतलो मात न्ही खंय राखता खंय. हालेलुया. ಕನ್ನಡ ಬೈಬಲ್ ಸಂಗತ ಅವಳು ಒಂದು ಮಗುವನ್ನು ಹೆಡೆಯುವಳು, ಆತನಿಗೆ ನೀನು ಯೇಸು ಎಂದು ಹೆಸರಿಡಬೇಕು, ಯಾಕೆಂದರೆ ಆತನು ತನ್ನ ಜನರನ್ನು ಅವರ ಪಾಪಗಳಿಂದ ಬಿಡಿಸಿ ಕಾಯುತ್ತಾನೆ. पतकता ಅವನು सोडयता मात्र नाही, सोडयल्या उपरांत तो आमकां राखता खंय, सांबाळता खंय, चलयता खंय, सोलोन व्हरता खंय. त्या देखून सर तुमचो कंतुस्को ताचेर सोडा, तो तुमची जतन घेता. ताचेर सोडल्यार मात्र खंयचेंय जावं दे, एक पटीन देवाच्या हातांत हांवें तें ओपसून दिल्या उपरांत त्या विशयांत हांवें उलोवंक नजो, त्या कश्टा विशयांत हांवें उलोवंक नजो, त्या परिस्थिती विशयांत हांवें उलोवंक नजो. घडये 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 तेंचं हांवें उच्चारण करते रावंक नजो. देवाच्या हातांत दिल्या उपरांत, देवा हांवें तुज्या हातांत दिलां, हें तूं करताय देखून हांव तुका अर्गां दितां. 5 उंडे आनी 2 मसल्यो जेजूच्या हातांत दिले आनी देवाक ताणें अर्गां दिले. जेजून देवाक अर्गां दिले. 5 उंडे आनी 2 मसल्यो जेजू म्हणलो हाडया, म्हाका दिया. ताणें ते सर्गाक दिश्ट लावन हातांत उबारले आनी बापाक अर्गां दिले. ह्या उंड्या खातीर बापा हांव तुका अर्गां दितां. सांत पावलो तेसलोनिकांकारा बरयल्या पत्रांत 5 अध्याय 16 वेळी सांगता, सदांच खुशाली जाया, कळनासतना मागा, हर घडीत आनी देवाक अर्गां दिया. जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत आसल्या तुमचे तावन देवाक इतलेंच जाय. एक पटी हांवें देवाच्या हातांत ओपसून दिल्ल्या उपरांत कसा लसीत हांवें चिंता करनासो. प्रेज गॉड. हालेलुया. चिंतूंक येता दुसऱ्यां कडेन आमच्या कश्टा विशयांत सांगया म्हण भोगता म्हणटनाच ते हांवें देवाक अर्गां दिसय, हांवें देवाच्या हातांत दिलां. हालेलुया. हालेलुया. ते घडये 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 हांवें उसारी जाल्यार देवाची महिमा पळोवंक जायना. एक पटीन देवाच्या हातांत हांवें ओपसून दिल्ल्या उपरांत चिंता करचे हांवें सण सोडी जाय. देवाच्या हातांत हांवें दिलां. हालेलुया. कित्याक ताणें म्हाका रचलां, तो म्हाका पोसता, तो म्हाका सांबाळटा, तो म्हाका चलयता. देवाच्या हातांत दिल्ल्या उपरांत देव खंयच्या रितीन म्हाका आनी तुका कुमक करची म्हण चिंता करता. ಅವರು ನಿಮಗೋಸ್ಕರ ಚಿಂತಿಸುತ್ತಾನೆ. त्यातून आनी एक उतार आमी पळया. कीर्तनाच्या बुकांत 27 अध्यायांत 13-14 Psalm 27 13 आणि 14 वाक्य. Psalm 27. पूण हांव हें खरेंच जाणा, जियेतल्याच्या देशांत सर्वेस्पराचें बरेंपण हांव देखतलों. सर्वेस्पराचेर विश्वास दवर, थीर राव आनी तुजें काळीज धैर्य घेव. सर्वेस्पराचेर विश्वास दवर. एक पटी देवाच्या हातांत तुवें दिलाय, देवाचेर विश्वास दवर. तो म्हणटा पळय, सर्वेस्पराचेर विश्वास दवर आनी थीर राव. थीर राव, देव खंडीत करता. थीर राव आनी तुजें काळीज धैर्य घेवं, भियेनाका. मागीर देवाच्या हातांत एक पटी तुवें ओपसून दिलाय. जावंक पुरो भुरग्यांचे समस्ये, जावंक पुरो कसलेय ते समस्ये. मनशांनी तुज्या वित्यांत कितेंय चिंतलां जावंक पुरो, ताज्या विशयान तूं खंत करिनाका. तुवें देवाच्या हातांत दिलाय,
ताज्या विशयांत उलोवचें सोड. जर तर तुजो पूत या वायटाक सांपडला, ताज्या मरीपात तुजें जिवीत पिड्ड्यार जालां, वा ताज्या मरीपात तुजें मुस्कार कोणाक दाखोवंक जायनातल्या परिस्थितींनी तुज्या भुरग्यांनी तुका केलां, चिंता करिनाका. तूं त्या भुरग्याक, तुज्या धुवेक, या तुज्या पुताक, या तुज्या कोणाकी तुका उपद्र करतल्या, तूं देवाच्या हातांत ओपसून दी आनी मौन राव. ताज्या विशयान उलयनाका, ताज्या विशयान कोणाक कसं सांगनाका. ताचे वायट देख विशयांत, ताच्या वायट बुद्धी विशयांत, हाजे वरी म्हजें जिवीत पिड्ड्यार जालें, ह्या भुरग्या वरी म्हजें जिवीत सत्यानाश जालें म्हूण कोणाक सांगना. देवाच्या हातांत तुवें ओपसून दिला. वय जाल्यार तूं धैर्य घे, खंडी जावन तुवें देवाच्या हातांत ओपसून दिला. वय जाल्यार खंडी जावन देव ताचें काम करता. पण हतनाकाने वाक्य सांगता, सर्वेस्पराचेर विश्वास दवर आनी तीर राव. देवाच्या हातांत तुवें ओपसून दिलाय, तीर राव, भियेनाका. 100% तीर राव आनी तुजें काळीज धैर्य घेवन देवाच्या हातांत तुवें दिल्ल्या उपरांत तुवें धैर्यान बरी जाय. देव म्हजो देव म्हाका सोडून घालिना. हांवें देवाच्या हातांत दिलां. देवाच्या नांवाची वळख म्हाका आसा. देवान जेजू क्रिस्ता मरीपात कितें केलां तें सगळें हांव जाणा. आतां जेजू क्रिस्त म्हज्या बसत विनंती करता म्हूण हांव सत म्हणटा. प्रेज गॉड. हालेलुया. जेजू म्हणटा, म्हाका सत म्हणटल्या बसत हांव मागता. संवसारा बसत हांव मागिना. कोण पळय म्हाका सत म्हणटा ताज्या बसत हांव मागता. आमेन. केदार देवाच्या हातांत ओपसून दिलें गे, त्या दिसतावन जेजू क्रिस्ताची विनंती तुज्या जिवितांत प्रारंभ जाता. हालेलुया. हालेलुया. जो आमच्या वांजेलांत आमी पळयता 17व्या अध्यायांत देवाच्या हातांत कोणे ओपसून दिलां गे, ताज्या बसत जेजू विनंती करता. प्रेज गॉड. हालेलुया. 9वें वाक्य सांगता पळय, तांच्या बसत हांव मागता, संवसारा बसत हांव मागिना, तुवेंच म्हज्या आदीन दिल्ल्या बसत हांव मागता. हालेलुया. देवान जेजू क्रिस्ता मरीपात आमच्या हर एकल्यांचो मोग केला. आनी देवान जेजू क्रिस्ता मरीपात आमच्या हर एकल्यांचो मोग केला म्हूण कोण सत म्हणटा, आनी देवान जेजू क्रिस्ता मरीपात आमचो मोग केला जाल्यार आमचें सगळें जेजू क्रिस्ताच्या नांवान बापा हांव तुज्या अधीन करता म्हूण तूं सांगशी जाल्यार ताच्या बसत जेजू क्रिस्त विनंती करता. आमेन. हालेलुया. कित्याक तुजे तावन हांव कितें शिकलां तेंच हांवें तांकां दिलां. तांणी तें घेवन तुजे तावन हांव आयिल्लो खरें म्हूण ते समजल्यात, अशें तुवेंच म्हाका धाडलय म्हूण तांची पातयणी. जेजू क्रिस्त देवातावन आयिल्लो. हालेलुया. जेजू क्रिस्त देवाचो पूत म्हूण सतमांदून कोण ताजे कश्ट देवाच्या हातांत ओपसून दिता गे, ताज्या बसत जेजू क्रिस्त विनंती करता. प्रेज गॉड. हालेलुया. तो म्हणटा पळय, ताज्या बसत हांव मागता, संवसारा बसत हांव मागिना, तुवेंच म्हज्या आदीन दिल्ल्या बसत हांव मागता. तुवें कोणाक म्हज्या आदीन दिलाय? कोण पळय म्हज्या पुता जेजू क्रिस्ताक सत म्हणटा ते सगळे कोण देवाच्या हातांत आसात, देवाच्या रक्षणेखाल आसात. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया.
तांच्या पासत हांव मागता म्हणटा. केदाळा जेजू क्रिस्त देवाचो पूत म्हूण वळखून म्हजे कश्ट हांव देवाच्या हातांत कोण वचून दिता गे ताज्या पासत जेजू क्रिस्त विनंती करता. आमेन. हालेलुया. म्हजें आसा तें सगळें तुजेंच, तुजें सगळें म्हजेंच. म्हजी महिमा तांच्या मरिपात परगट जाता. हालेलुया. आनी म्हणटा पळय ह्या फुडें हांव संवसारांत ना पूण ते संवसारांत आसात. हांव तुजे सरशीन फाटीं येता. पवित्र बापा तुवें म्हाका दिलाय तांकां तुज्या नांवाच्या सक्तेन तूं सांबाळ अशें तेंय आमच्या बरीच एक जावच्याक. म्हाका तुवें दिलाय ताचे सवें आसतना तुज्या नांवाच्या सक्तेन हांवें तांकां सुरक्षीत राखलें. हालेलुया. कोण देवाचें नांव जेजू क्रिस्त म्हूण सत्मान जेजू क्रिस्ताच्या नांवान ताजें सगळें बापाच्या अधीन तो ओपसून दीत जाल्यार देव जेजू क्रिस्ताच्या नांवान हालेलुया त्या परिस्थितींतलें ताका भायर काडटा. आमेन. म्हाका तुवें दिलाय ताचे सवें आसतना तुज्या नांवाच्या सक्तेन हांवें तांकां सुरक्षीत राखलें अशें पवित्र पुस्तकी बरोवन आसलें सिद्ध जावच्याक. हालेलुया. तुज्या नांवाच्या सक्तेन हांवें ताका राखलें. कोण देवाचें नांव जेजू क्रिस्त म्हूण वळखून ताजें सगळें बापाच्या हातीन तो दीत जाल्यार बापा जेजू क्रिस्ताच्या नांवान हांव तुज्या अधीन करता म्हूण तो हालेलुया सांगून दीत जाल्यार देव जेजू क्रिस्ताच्या नांवाची महिमा देव दाखयता. हालेलुया. हालेलुया. 34ನೇ ಕೀರ್ತನಂತ 34 ಕೀರ್ತನೆ 15 to 22 वाचून घेऊया. ಕೀರ್ತನೆ 34 15 to 22. सर्वेस्पराचे दोळे नीतिवंताचेर आसात, ताचे कान ताची बोब ऐकता. पण सर्वेस्पराचे मुखामळ खोट्या विरोध आसा, तसो उडास पृथ्वे वयलो तो पुसून काडता. नीतिवंत मनशां उलो मारतात, सर्वेस्पर तांचे आयकता. सगळे ताच्या आकांतांतल्यान तांकां निवारता. दैर सांडलेल्यांक सर्वेस्पर लागीं आसा, खंतीन बुडलेल्यांक तो निवारता. नीतिवंत मनशाचेर येता ते कश्ट जायते आसात, पण त्या सगळ्यांतलो सर्वेस्पर ताका निवारता. सगळीं ताची हाडां तो राखता, तांतलें एक पर्यंत मोडून वेचना. हालेलुया. खोट्या मनशाक ताचें खोटेपण मरण हाडटा. नीतिवंत मनशाचो द्वेश करतल्यांक केस्त भोगूंक मेळटली. आपल्या सेवकाचो जीव सर्वेस्पर सोडयता, ताका शरण येतल्यांक केस्त भोगूंक मेळची ना. हालेलुया. जर तर तूं सर्वेस्परा देवाच्या हातांत सगळें दिताय, तो म्हणटा पळय ताका शरण येतल्यांक केस्त भोगूंक मेळची ना. जर तर जेजू क्रिस्ताच्या नांवान तूं ताका समर्पण करताय, जेजू क्रिस्ताचें नांव देवाचें नांव म्हूण वळखून ताका समर्पण करताय, जेजू क्रिस्त देवाचो पूत म्हूण वळखून देवाक तूं समर्पण करताय, शरण येताय, तांकां केस्त भोगूंक मेळची ना. त्या केस्तींतल्यान देव ताका भायर काडटा. हालेलुया. सर्वेस्पराचे दोळे नीतिवंताचेर आसात, ताचे कान ताची बोब ऐकता. पूण सर्वेस्पराचे मुखामळ खोट्या विरोध आसा, ताचो उडास पृथ्वे वयलो तो पुसून काडता. सर्वेस्पराचे दोळे नीतिवंताचेर आसात, ताचे कान ताची बोब ऐकता. हालेलुया. जेजू क्रिस्ताच्या नांवान हांव नीतिवंत म्हूण वळखून कोण बापाक सगळे ताची परिस्थिती समर्पण करता गे, ताची बोब देव ऐकता खंय. आमेन. हालेलुया. तो म्हणटा पळय नीतिवंताचे दोळे, सर्वेस्पराचे दोळे नीतिवंताचेर आसात, ताचे कान ताची बोब ऐकता. प्रेज द लॉर्ड.
नीतिवंत मनशाचेर येता ते कश्ट जायते जातात. जेजूको स्वामी आनी सडवंदार म्हणून रिसीव केल्ल्या कोडले आमकां कश्ट येनात, पिडा येना, सोलवण येनात, हे ना कांय येना म्हूण सांगतले सबार जाण आसात. पूण बायबल कितें सांगता, नितीवंताचेर येता ते कश्ट जायते आसात, पूण त्या सगळ्यांतलो सर्वेस्पर ताका निवारता. आमेन. सगळें ताका निवारता. गोरोजगल्ल्या शिवां भशेन कोणी तुज्या आंगार पडोंक आयल्या रे, तुजें जिवीतून देवाक समर्पण करशी जाल्यार, तुजे कश्टून देवाक समर्पण करशी जाल्यार तुका देव राखता. जेजूचेर सगळे आमेन फारिजेव आंगार पडल्या रे, नाका जालें ताच्या विशयांत सांगल्या रे, ताज्या विशयांत खालें खालें वायट सांगल्या रे, फडकिरो अपराध जेजूचेर घाल्या रे, जेजू मात्र एकाकी आन्सर दिना, मौन रावता. त्या देखून पिलाती जाता कितले सकड अपराध ते तुजेर मांडटात, तूं एकाकी जबाब दिनाय म्हणून पिलाताका जबाब जाता. कित्याक जेजू क्रिस्तान सगळें देवाक समर्पण दिलें. ताज्या प्लॅना प्रकार तो आयिल्लो जाल्ल्यान सगळें बापाच्या हातांत तो उपसून दिता. त्या देखून कोण पळय सगळें देवाच्या हातांत उपसून दिता, ताका देव समाधान दिता, ताका देव सोसूंक कृपा दिता. वारें वादळ जेजूक सत मांदिल्ल्यांचेरय येता, वारें वादळ जेजूक सत मांदिनातल्यांचेरय येता, वारें वादळ खडपाचेर बांदिल्ल्यारय येता, वारें वादळ रेंवेर बांदिल्ल्या घराचेरय येता. पूण खडपार बांदिल्लें घर वा देवाच्या हातांत समर्पण दिवन एक व्यक्ती आयिल्लें वारें वादळ, आयिल्ले कश्ट कोणाकय सांगनासतना मौनपणे म्हजो देव म्हाका राखता म्हूण ताज्या हातांत तो समर्पण करीत जाल्यार देव ताज्या जिवितांत काम करता. हालेलुया. तो म्हणटा पळय, नितीवंत मनशाचेर येता ते कश्ट जायते आसात, पूण त्या सगळ्यांतलो सर्वेस्पर ताका निवारता. सगळीं ताजी हाडां तो राखता, तांतलें एक पर्यंत मोडून वेचना. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. नितीवंताचेर येतलेचे कश्ट जायते सबार. नितीवंत जाल्ले कोडले क्रिस्ताक सोमी आनी सडवंदार म्हूण स्विकार केल्ले कोडले, उदकाचें बॅप्टिजम काण गेल्ले कोडले, सगळे कश्ट तुजे परिहार जाले म्हणटले सबार जाण आसात. पण बायबल सांगता नितीवंत मनशाचेर येतले, जेजूक सोमी आनी सडवंदार म्हज्या बदकाचें बोगसाणें म्हूण रिसीव केल्ल्यांचेर येवचे कश्ट जायते आसात. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. सबार शोधने म्हणटा आमी कन्नडांत येतात, पूण तो मौनपणान आयले सगळें कितें शोधने देवाक समर्पण करन तूं जियेशी जाल्यार, एकाकी जाप दिनासतना जियेशी जाल्यार, कोणाय कडेन तुवें वायट करूं ना जाल्यार, तुका वायट केला म्हूण तुजेर अपराध मांडटी जाल्यार ते सगळें देवाच्या हातांत तूं उपसून दिवन जियेशी जाल्यार, हालेलुया. नितीवंताचेर येवचे कश्ट जायते आसात, आनी ते सगळ्यांतलें समर्पण कोण करून जियेता पळय ताका देव निवारता. हालेलुया. हालेलुया. हन्नाच्या जिवितांत सबार कश्ट आयले, सबार खेबडो ताका आयकोंक मेळ्ळे, पूण तें सगळें कोणाच्या हातांत दिता? देवाच्या हातांत दिता. वचून घेवया आमी सामुएलाच्या पयल्या बुकांत, फर्स्ट सामुएल पयलो वस्वर दावितान 20 पर्यंत वाचून घेवया. ती सगळीच खंती बरीत जावन सर्वेस्पराक प्रार्थना करूंक लागली आनी दुखां गळोवन रडली. तिणें अशें एक आंगवण केली, दळबराच्या सर्वेस्परा
तूं तुज्या साकरणेचें दळदिरपण पळयताय जाल्यार तूं म्हजो उडास करताय आनी तुज्या साकरणेचेर विसार घालिनाय जाल्यार आनी तुज्या साकरणेक एक पूत जल्मसो करशी जाल्यार हांव ताका ताची जीणभर सरेस्पराक भेटयल्ली ताच्या माथ्याक केदींच वाकर लावंक दिवची ना. ती सर्वेस्परा मुखार जायतो वेळ प्रार्थना करीत लागली. येली तिच्या तोंडाक पळयतलो. हन्ना मौनपणी प्रार्थना करतली, तिचे वांट हलतलें. पूण तिचो ताळो आयकनातलो देखून ताका ती पियेल्लीशी दिसली. आनी ताणें तिका म्हळें, कितलो वेळ तूं पियेल्ल्या स्थितींत रावलय, तुजो दाखोसरो पयस कर. हन्नान जाप दिली, ना सायबा, हांव एक निर्भागी स्त्री. हांव जावं दाखोसरो जावं हेर सोरो पियोंक ना. हांवें म्हजें काळीज सर्वेस्परा मुखार वमतिलें तितलेंच. तुजी साकर्ण एक हलकी स्त्री म्हूण लेखी नाका. हो सगळो वेळ हांव दुखीन आनी खंतीन भरलेल्या काळजांत हांव उलयतलें. येलीन म्हळें, समाधानान वच आनी तुवें इस्रायलाच्या देवा कडेन मागलाय तें तो तुका दिवं. तिणें जाप दिली, तुज्या दोळ्या मुखार तुज्या साकरणेक दया लाभों. उपरांत ती तांची गेली. ती जेवली आनी पियेली आनी तिचे मुखामळ फुडें केदींच खंतीन भरलेलें दिसूंक ना. केदळा हालेलुया. तिजें दूख, तिका ती भुरगीं नातलें तें तिजें बांजपण केदळा ती देवाच्या हातांत वपसून दिता गे. त्या दीस तावन हांगासर सांगता, उपरांत ती तांची गेली. ती जेवली आनी पियेली आनी तिचे मुखामळ फुडें केदींच खंतीन भरलेलें दिसूंक ना. तिणें देवा मुखार काळजांत तावन मागणें केलें. तोंड तिजें मात्र हलतलें, आवाज भायर येनातलो, पूण तिच्या काळजांत तावन मागणें करतलें. आमी सराबरी मागणें करता, तोंड मात्र हलता, व्हडलो आवाज सावंड काळजांत ना. काळजांत कांय ना आमचें मागणें, पूण हिणें काळजांत तावन मागणें केलें. तोंडांत सावंड येवना, पूण तोंड मात्र हलतलें. येलीन पळयलें. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. तिणें देवा मुखार सगळें तिचे खंत बेजाराय वमतिली. सगळें तिणें देवाक समर्पण केलें. म्हाका एक पूत दिशी जाल्यार वो तुका हांव समर्पण करता म्हणाली. आनी केदळा खंयच्या दिसा तावन तिणें सगळें देवाक समर्पण केलें गे. हे तिजें हालेलुया बांजपण देवाच्या हातांत दिलें गे. त्याच दीस तावन बायबल म्हणटा, तिच्या तोंडार कसलेंच दूख पळोवंक मेळ्ळें ना कांय. प्रेज गॉड. एक बरी दिंबी घालया. आज आमच्या जिवितांत आमच्या कश्टाक आमीच वद्दाडूं जाल्यार, आमीच दुरसलां जाल्यार, आमीच पुरपुरलां जाल्यार ते कश्ट आमी देवाच्या हातांत आस वपसून दिया. बापा, हो संदेश आयकल्लो कोणी आस ताजे कश्ट हन्ना बरी तुज्या हातांत दिवन तुका समर्पण करी जाल्यार तुज्या पांयां येवन देवा हे म्हजें हांव सगळें आसा तुका दिता, तें तूं पळोवन घे म्हूण तो सांगत जाल्यार हो संदेश आयकलो खंयचोय व्यक्ती आज ताजें जिवीत तुका समर्पण करीत जाल्यार, ताजे कश्ट तुका समर्पण करीत जाल्यार कशें अन्नाच्या तोंडार तुवें संतोष दिले गे, संतोष ताच्या जिवितांत वळोवन दी. आज हो संदेश आयकून कोण समर्पण करता पळय, तुका समर्पण करता पळय, अन्नाच्या तोंडार आसले तत्व हास्य, हन्नाक दिल्ली तिंत आशिर्वादां, हन्नाक दिल्लो तसो संतोष, हन्नाक दिल्ल्या त्या भुरग्याचें हालेलुया देणें ताच्या हर एकल्याच्या जिवितांत फाव जावं दी मागता. हें प्रार्थना करता बाबा तुज्या एकल्याच पुता जेजूच्या नांवान. आमेन. ह्या उतरां मारी देव तुमचेर आशिर्वाद घालो.